ही भयण एरोदीन फेर्नांदीस सावंतवाडी तान आयल्या. तिचो चेडो भायल्या गांवांत आसता आनी थंय ताका बरी थंडी जाल्ली. तिणें ब्रदरा थंय मागलें ताचे पासत प्रेयर कर म्हूण आनी ताची थंडी बरी जाली म्हूण ती देवाक वाकणटा. आनी तिकाय थंडी आसली ती बरी जाली म्हूण ती देवाक वाकणटा. तशें ही ताची नात, ताच्या आंगाक दादोड येताले. तिणें ब्रदरा थंय मागलें ताचे पासत मागूंक ब्रदरान प्रेयर करून ती आतां सामकी बरी आसा म्हूण ती देवाक दिनवासता.